Praveen Alikar, after the recent CADA board meeting, addressed rising concerns over pollution caused by POP Ganpati idols. He said while an immediate ban may not be possible, steps are being taken to gradually reduce the environmental impact. He also announced that from next year, stricter regulations will be enforced at border checkpoints 6 months ahead of Ganesh Chaturthi to curb the entry of non-eco-friendly idols and materials. हें तुका एकूचदा कितें बंद जावचें ना आमी स्टार्ट केल्लो आसा ऑलरेडी तुका खबर आहा कित्याक आयज पीओपीचे गणपती बंद जावपाक खुबशे हांवें इनिशिएटीव घेतलेली आहा जे आयज आमच्या तांकां क्ले मशिनरी दिल्ले आसा जे आयज आख्ख्या गोंयांत म्हणजे गणपती करता आयज 100 गणपती करताले ते आयज थंय 250-500 गणपती लोकांक उमेद येयल्ली आसा ती चिकट मातयेची कित्याक जे आमी क्ले मशीन आयज आमचो डायनेमिक सीएम जे बरें काम करता जे आयज बारीक लोकांक खंयसर तरी वयर काडपाचेर तांचो विचार बरो आहा आनी गव्हर्मेंटाचे स्किमी खूब आसात ते स्किमी घेवन आयज क्ले मशीन तांकां दिवन आयज लोक खूब उमेदीन करतात तशेंच तेंचे ते मानधन जे आसता एक गणपती हॉटेलांनी 100 रुपया ते 200 रुपया केल्ले आहा तशें तांकां बरें हें दिल्लें आहा फेसिलिटी तांकां आयज गव्हर्मेंटान बरें दिल्ले आसा ते आमी एकदांच आमी बंद करूंक शकचे ना तेका लागून लोकांनी विचार करूंक जाय जे पळय लोक पयलीं चिकट मातयेचे गणपती हाडून ते पुजताले पळय त्या लोकांनी परत विचार करपाची गरज आहा कित्याक जे आयज पोल्युशन कंट्रोल हें करतलो आमच्या खंय तरी आमी एका सेफर करपाक जाल्यार तुमकां खबर आहा जेन्ना ते पीओपीचे गणपती हाडून ते खंयसर बुडानात ते आमकां फुडल्या नेक्स्ट इयर परत आमकां तेच गणपती दिसतात हे कोल्हापूरसून येयल्ले गेटीर पासून येयल्ले हे फावटी रेडी मारलेले आसा हेच्या पयलीं केन्ना जावंक ना ते आतां घडटा ते स्लो हे बंद जातले एका सपोर्ट एकदम जावपाक शकचे ना न्हू कित्याक लोकांनी ऑलरेडी ते बुकींग केल्ले आसता हे वचून आतांच रेडी मारलेले लोकांची दानान जातले गणपती खंय मेळटले तेका लागून नेक्स्ट इयर जाता इतले 6 म्हयने पयलीं सारके स्ट्रिक्टनेस आसतले खंय बॉर्डरीर स्ट्रिक्टनेस आसतले समज बॉर्डरीर खंय तरी गणपती दिसले जाल्यार हांगासर तांकां